तू खंयतले गो गोंयकार तूं गोंयकार तूं आनी लगीन जालें तूं लगीन जालें भुरगीं आहा घर आहा तुका घोवा गेली तुका घरा घेता घोव घरा घेता घेयना कितें सांग ओके आनी मागीर तुका घरान घेयन जाली म्हणून तूं खंय रावतालें रस्त्यार रावतालो कोणाच्या घरान धांवडून घालताली मागीर खंय रावताले तूं घरान आसतालें रुमान रावताले खंय रूम कुशीन करून रावलोय तूं तूं काम करतालें खंयसर मागीर आतां कितकी वर्सां तूं आहलोय ते भाड्याक रावतालोय काय खंय रावताले कितकी वर्सां जालीं थंय आसतलें तूं आनी मागीर थंयसून बरें तूं आतां आमचे स्ट्रीट प्रोविडनान कितको टायम जालो येयले जाता 5 वर्सां जालीं ओके बरें तुका कोणी हाडलेलें पुलिसांनी हाडून आमचेशीन स्ट्रीट प्रोविडनान घातलेलें जर तर तूं आयज 5 वर्सां आमचेशीन नसलें जाल्यार तूं आतां खंय आसतलें आहलें तुका दिसता आनी बरें तें सोड सगळें आतां तूं हांगासर आहा 5 वर्सां तुका कशें दिसता हांगासर रावन तुका कितें त्रास जाता हांगासर तुजी वखदां तुका आयपी जी वखदां चालू आहा न्हू ती वखदां टायम टू टायम दितात तुका टायम टू टायम दितात तुका आनी जेवण बी कशें आहा बरें आहा जेवण सगळें बरें आहा तुका भुरगीं आहा एक भुरगें आहा ओके ते खंय शिकता बरें सोड बरें आनी कितें नो तें सोडून घाल सगळें आनी कांय ना मात तुका आतां हांगासर रावन बरें दिसता मगो सगळें आं तूं हॅप्पी आहाय हांगा रावपाक ओके बरें चल कशें आहाय तूं बरें तूं गोंयकार बरें हांव तुका इचिना तूं खंयसली गोंयकार बी तें म्हाका कांय नाका ओके तूं आतां स्ट्रीट प्रोविडनान केन्नासान आहाय तूं आतां म्हणजे एक वरस जालें वरस जावन गेलें हय बरें तूं आतां हांगासर आहा तुका कशें दिसता हांगासर बरें दिसता तुजी वखदां आनी तुका जेवण सगळें टायम टू टायम दिता टायम टू टायम मेळटा बरें आतां हांगा येवचे पयलीं तूं खंय रावतालोय तें नाका म्हाका तूं खंय रावतालें न्हू तूं खंय घर आहलें तुजें काय कितें आसलें भाड्यान रावन पुरो जाल्यार मागीर जायना म्हूण थंय उरलें अडकून अशें हय एका जाग्यार उरलें पयलीं भाड्याक हाडलें तर मागीर तुका जायना जालें म्हणून मागीर तूं एका जाग्यार रावन थंयसर न्हिदतालें तूं हय मागीर तुका थंयसून कोणी पुलिसांनी सरपंचांनी कोणी हाडलें तुका सरपंचाच्या चेड्यान तुका पुलिसाक सांगून तुका हाडून आमचे कडेन हाडलें हय न्हू तूं आतां हांगा येयल्यार तुका एक वरस जावन गेलें ओके आतां वरसभर तूं हांगा आहलें तुका ट्रिटमेंट डॉक्टरा कडेन व्हरपाचें मागीर तुजें आनी कितें तुका हें केलां तुजें जावं दोळ्यांचें कितें केलां ऑपरेशन केलं दोळ्याचें दोनूय दोळ्यांचें ऑपरेशन केलां तुजें ताचें केलां लेफ्ट आनी रायट 28 केलो ओके जून म्हणजे दोनूय तुज्या दोळ्यांचें कॅटरेक्ट ऑपरेशन केलां सामकें सक्सेसफूल जालें ऑपरेशन ओके आतां तुका दिसोंक क्लियर जाता सगळें क्लियर दिसता आतां तुका तूं खूब भशेची वखदां घेता तूं सारकें हेजी वखदां घेता टीबीची घेताय मागीर आनी दुसरी आतां सगळी टीबी तुजी क्लियर जाली आतां फक्त शुगर आहा तें सोड कितें आहा तें मात तुका वखदां टायम टू टायम दिता ओके टायम टू टायम वखदां दिता टायम टू टायम तुका जेवण दिता ओके तुका हांगासर रावन कशें दिसता स्ट्रीट प्रोविडनान जर तूं आतां स्ट्रीट प्रोविडनान नसलय जाल्यार तुका दिसता तूं खंय आसतलें आहलो
नासली न्हू बरी तुका हेल्प करूंक कोण आसलो तुजी फॅमिली सायड? फॅमिली आसा ती एवटेन मामाली बापायची पळय ना प्रॉपर्टीतलो त्यान सांगना तुका ती तुका कोण घेवंक सोदिना? घेवंक सोदून ती जागो दिना न्हू आमचो ना तुका घेवंक सोदिना ती? ना हांव वचत ना तेंगेर आमी वचनात तेंगेर ना तुका लायक ना वचपाक तेजे कित्याक तुका घेवंक सोदिना म्हणून तुका काय कित्याक लागून? ना ना चुलते कडेन आमी उलयत चुलत्यान आमचे सगळे आमचे बरें तें सोड सगळें कित्याक मात तुका वचोंक नाका म्हणून तूं वचना. जर तर तूं हांगा नासलेल्यार तूं आनीक खंय तरी बसून आसतलें आसलें. खंय आसताले रस्त्यार बरें ओके हांव मानता. बरें आतां तूं बरें हॅपी आहा हांगासर? आतां तेय म्हाजें हेल्थ पिड्ड्यार जालें म्हणून हांव कामाक काम करून आनी सगळें केलें सांगना लग्नां केलीं आईचें बरें तें जालें तें सगळें जालें तें जालें मात आतां तूं हांगासर आसा? हांव सुखी आसा हॅप्पी आसा म्हाका कांय प्रॉब्लम ना. ओके बरें तुमचोय थँक्यू. ना म्हाजोय तुमकां ना. बरें हांव तर तुमकां कसलोच हें सांगना.